सगळे प्रेस पावन म्हाका येवकार आयज तुमी पळयता आसतले आयज जो इम्पॉर्टंट विशय आसा तो म्हणजे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो डिमांड्स आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट हो खूब गरजेचो गोंयभरांत जितले रेव्हेन्यू लँड आसा जाग्या बाबतींत हे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट पळयता आनी जे डिमांड्सान आमी हो जो सरकार BJP सरकार कसो गोंयकारांचे जागे कशे काबार करून उडयल्ले आसा आनी हेंच्यांनी एक्शन आजून पर्यंत कांयच घेवंक ना जावं ती इनलिगल स्लम्साचेर जावं ती इनलिगल स्क्रॅपयार्डाचेर जावं ते इनलिगल जे स्ट्रक्चर्स आसा जे झोपडपट्टी जाल्ले आसा जावं इनलिगल कितलेशे डेमोलिशन येयल्ले आसा स्ट्रक्चरांचेर तेंचेर आजून पर्यंत एक्शन घेवंक ना हेजी जी हें आसा म्हणजे इनलिगलिटीज आसा हेचे सगळ्याचेर जो आवाज आसा तो आयज आमी विधानसभेन मांडलो तशेंच लँड फिलिंग आनी हिल कटींग ही जी प्रथा चल्लेली आसा गोंयांत आनी कशी हिल कटींग करता कशी लँड फिलिंग करता लँड फिलिंगाचो जो रिपोर्ट जाता 1200 लँड फिलिंगाचे रिपोर्ट्स जाल्ले आसा ऑलमोस्ट आनी ह्या 1200 लँड फिलिंगाचो एकूय जो जागो आसा म्हणल्यार रिपोर्ट जाला थंय इन्स्पेक्शन केल्लें आसा मामलेदार तलाटी जावं डेप्युटी कलेक्टर येवन इन्स्पेक्शन सगळी केल्ली आसा पण आजून पर्यंत तो जो लँड जो रिस्टोर करपाक जाय तो आजून पर्यंत जाल्लो ना आनी हितून एक उदाहरण म्हणजे हो सानंद्री मतदारसंघात जो कुर्का गांवांत सर्वे नंबर 28/2 ह्या प्रॉपर्टीन इनलिगली जो लँड फिलिंग केल्ली आसा मोठ्या प्रमाणात 3800 स्क्वेअर मिटर जाग्यान एज पर द रिपोर्ट ऑफ मामलेदार एज पर द रिपोर्ट ऑफ डेप्युटी कलेक्टर आनी 19 मीटर हायट ही जी हायट आसा म्हणल्यार तुमी पळयता आसता 3 स्टोरी बिल्डींग जावं एक माड तुमी पळयता लांब माड आसता पळय सिंपल फॉर्मान जाल्यार लांब माडा इतली लँड फिलिंग केल्या कुर्का गांवांत आनी हेजी जी कंप्लेन आसा बिंग अ लोकल MLA हांवें हेजी कंप्लेन केल्ली इन जानेवारींत जी माती खंयच्यान आता माती इतली खंयच्यान येतली हो एक क्वेश्चन मार्क पडटा कारण जेन्ना एक तुमच्याच भितरलो एक रिपोर्ट करतालो हायवेचेर माती वयता आनी थंय माती सकयल पडली सो जेन्ना ती पयली हांव रावलो थंय तेणें म्हटलें अशें माती पडटा डेंजरस सिच्युएशन आसा सो ती माती आमी फॉलो केली आनी ती माती फॉलो केल्या नंतर कळलें की हांगा लँड फिलिंग जाता एक प्रॉपर्टीन लँड फिलिंग जाता आतां ती लँड फिलिंगाची माती येताली खंयच्यान हो आनी एक क्वेश्चन मार्क हो सगळी माती येताली ही स्मार्ट सिटीची ही येदी व्हडली स्मार्ट सिटी म्हणटा पळय हे स्मार्ट सिटीची आख्खी माती व्हरून थंय डंप केल्ली आसा आनी ती डंप केल्ली माती जानेवारीन कंप्लेन करून सगळे इन्स्पेक्शन रिपोर्ट TCP मायन्स सगळ्यांनी येवन थंय रिपोर्ट केली पण रिपोर्ट केल्या नंतर तेजें एक्शन कांयच जावना आनी आतां जेन्ना पावस स्टार्ट जाला आयज तुम्ही पळयता आसतलो मोठ्या प्रमाणात गोंयांत पावस पडत आसा आनी हिस्पा भायर पावस पडटा आनी पावस पडल्या नंतर जे माती आसा ती गांवकार वाडो म्हणटा थंय आख्खी माती लँडस्लायड जावन माती सकयल येयली आनी 50 फॅमिली म्हणल्यार 50 फॅमिलींच्या घरांनी ही माती पावल्ली आसा उदक पावल्लें आसा आनी लँड जो वॉटर लॉगिंग जाल्लें आसा थोड्यांची कंपाउंड व्हरून उडलेलें आसा कोणाचें घर मोडपाची शक्यता आसा म्हणल्यार अशी सिच्युएशन जाल्या आनी ऑलमोस्ट 3 टायम्स ही कंप्लेन जी आसा ती डिपार्टमेंटाक रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक केली आनी तेजे नंतर परत तलाटी येयले मामलेदार आयले आनी हे फावट पंचायत येयली गेले ते फावट पंचायत येवंक नासली जानेवारीन जेन्ना केल्ले जालें सो हे फावट पंचायतूय येयली आनी सगळ्यांनी रिपोर्ट केले आनी ती रिपोर्ट जो आसा फॉरवर्ड केलो आनी आजून पर्यंत जो लँड फिलिंग केला ही इतली मोठ्या प्रमाणात लँड फिलिंग जाल्ली आसा आनी हो जो आसा हो BJPचो आमदाराच्या प्रॉपर्टीन जाल्ले आसा BJPचो आमदार कोण एक्शन घेवपाक जाय आनी कितेंय समज जालें ना रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमकां घेवची पडटली कोणाकूय कितें जालें लोकांक कितें जालें रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमकां घेवची पडटली कित्याक कंटिन्युअसली MLAनी कंप्लेन केल्ली आसा लोकलांनी लेटर धाडलेलें आसा की आमच्या घरांनी लँडस्लायड जावन माती येयल्ली आसा म्हणून पण सेम जाल्यार थंय कितें जातालें फक्त हांगा धाडटाले शेवाय धाडून क्लिनींग करप रस्तो क्लिनींग करप नेवो रस्तो बांदला तो पासून रस्तो काबार जाल्लो आसा आतां ही जी परिस्थिती आसा हो जो आमदार सांताक्रूजचो आमदार रुदल्फ फेर्नांडीस BJPचो आमदार आतां एका जो सपोर्ट करपाक हांव जेन्ना डिमांड्साचेर उलयतालो उलयता तेन्ना हो उठोन आपणाचें हें सांगता आतां हो हांव उलयना इट इज एज पर द रिपोर्ट हो रिपोर्ट जो आसा ऑर्डर आसा ही ऑर्डर काडल्या परत आतां डेप्युटी कलेक्टरान ही डिजास्टर मॅनेजमेंटाची सेलाची हेड नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसा आनी रिपोर्ट काडला हांवें जेन्ना तांकां सांगलें की अशें कंटिन्युअसली जायत आसा लोकल म्हाका रिक्वेस्ट करता लोकल म्हाका सांगीत आसा आनी आजून पर्यंत हेजेर एक्शन कांयच जावना आनी BJP जो सरकार आसा हो ह्या आमदाराक क्लियर कट सपोर्ट करता कित्याक ही ऑर्डर काडल्या 18 तारखेक आतां एसेंब्ली सेशन कित्याक तांकां खबर आसलें की डिमांड्सान हांव हें उलयतलोच म्हणून आनी 18 तारखेक ऑर्डर काडल्या आनी तितून क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा की अंडर सेक्शन 30 सेक्शन 31 अंडर सेक्शन 36 हे आमी एक्शन घेवपाक जाय की लँड जो आसा तो रिकवर करपाक जाय आनी जो पयलूचो हे आसलो तसो करपाक जाय जायना नाल्यार PWDन तें करचें पडटलें आनी तांकां टायम फ्रेम दिल्लो 72 hours
आतां 72 आवर्स जावन गेल्ले आसा पण अजून पर्यंत म्हणल्यार 18 तारीख ते 23 तारीख आयज 23 तारीख आसा पण अजून पर्यंत ते तशेंच आसा. म्हणल्यार आतां हितून अशें कळटा की हो जो बीजेपी सरकार आसा तो तेंच्या आमदाराक इनलिगलिटीज करपाक जो सत्यमेव जयते आमी म्हणटा सत्याचो मार्गान चलोंक जाय सत्याच्या मार्गान जिखोंक जाय हें करपाक सोदिना मात इनलिगलिटी करपाक चोरपाच्या मार्गान आनी ही इनलिगलिटीच्या मार्गान चलपाक लागून हो सपोर्ट करता आनी सपोर्ट करिना जाल्यार हेंच्यांनी एक्शन घेवपाक जाय आनी तुरंत म्हणल्यार 1-2 दिसां भितर 48 आवर्साच्या भितर हो एंटायर जो स्लोप आसा हो रिकवर करून जो लँडस्लायडींग म्हणजे इतले माती देंवता की हो नो डेव्हलपमेंट स्लोप आनी हांगा लँड फिलींग केल्ली आसा. सो हें रिकवर करपाक जाय. हांव आतां सीएमा कडेन विचारतलो की तुमी सत्यमेव जयते आसा काय ही फोटिंगपणाच्या धंद्यान करता कित्याक चोराच्या उलट्या बोमा म्हणटा पळय त्यो आयज हांगा चल्लेल्यो आसा आनी चोर हो तुमकां मुद्दम ऑर्डर कॉपी धाडटा कित्याक अशें जावपाक जायना की आमी बेश्टेच बोवा करता. हांवें स्पिकराकूय सांगलां की बाबा हो विथ द प्रूफ हांव उलयतां आनी हांव केन्ना विथआउट प्रूफ उलयना. विथआउट प्रूफ उलयचे परस तोंड बंद करून ओगी भोंवलो बरो कित्याक म्हाका खबर आसा की हो सरकार कोणाचें आयकुपाचो न्हू तो आपणाचेच उलोवपाचो. सो बीजेपी सरकारान हें चिंतूंक जाय तुमी सगळ्यांक हें प्रमोट करपाक सोदता आनी हे जे उडी मारून आमदार गेल्ले आसा काँग्रेसीच्यान बीजेपीन हेंच करपाक गेल्ले आसा कितें आपणाची पोळी भाजपाक आनी आपणाची जी इनलिगलिटीज आसा ऑल ओवर गोवा ती करपाक काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा कित्याक बाकीच्या डिपार्टमेंटांनी सेम आसा आनी आमची एक डिमांड आसा व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड कित्याक लोकांचो जिवाचो प्रश्न आसा तो म्हणजे ही जी लँड आसा ती रिकवर करून घेवपाची. ऑर्डर कितें म्हणटा ती ही ऑर्डर कितें म्हणटा की जो लँड 8 जुलय 2024 मामलेदार थंय सर्वे केला तेंच्यांनी आनी सर्वे नंबर 28/2 and 26/2 हितून विलेज पंचायत कुर्का सब डिस्ट्रिक्ट तिसवाडी. ओके सो हांगा तेणें सर्वे करून खंय ना इन्स्पेक्शन करून तेंच्यांनी सांगलां की 3 टायम्स म्हणल्यार 3 टायम्स इन्सिडंट घडला अफर 3 टायम्स पळय तुमी हांगा सारको झूम करून पळोवंक शकता 3 टायम्स आनी 50 फॅमिलीज म्हणल्यार 50 घरांनी माती गेल्या मड वचून थंय हें जाल्लो आसा. हो रिपोर्ट मामलेदाराचो आसा. हो म्हाजो रिपोर्ट न्हू हो आमदार गिरीश कोरकाराचो रिपोर्ट न्हू हो मामलेदार तिसवाडीचो मामलेदार आसा पळय तेजो रिपोर्ट आसा. थंय फुडें तेंच्यांनी मेन्शन केल्लें आसा की एज पर ते ऑर्डर दिला तेंच्यांनी की आमी हे रिकवर करपाक जाय हो लँड जो आसा रिकवर करपाक जाय कित्याक सेफगार्ड द ह्युमन्साक लोकांक साल्वार करपाक जाय म्हणून हो ऑर्डर काडला. कित्याक फाल्यां तेंचेरूच येतले मामलेदाराचेर आनी हे जो डेप्युटी कलेक्टर आसा हांचेर येतले कोणाकूय कितें जाल्लें आनी सेक्शन 30, 33, 34 अंडर डिझास्टर मॅनेजमेंट एक्ट 2005 हेजे अंडर जी IAS ऑफिसर ही आमची डॉक्टर स्नेहा गिते IAS ऑफिसर कलेक्टर तेणें ऑर्डर काडिल्ली आसा ही आनी हांगा तुमी पळयता आसतलो सर्वे नंबर मेन्शन केला आनी हांगा म्हणजे 72 आवर्साच्या भितर 72 आवर्साच्या भितर ही रिकवर करपाची म्हणून सांगलेलें आसा. रिस्टोर करपाचो लँड रिस्टोर करपाक हांगा पळय हांगा मेन्शन केला पब्लीक रोडाचो मड जो आसा एक्सेस मड ऑन द पब्लीक रोड रिमूव मड अँड फ्री अर्थ सॉयल इन द सेट लँड होल्डिंग विच इज लायकली टू स्प्रेड ओवर द पब्लीक रोड ड्यू टू द फ्लो ऑफ वॉटर. दीस शूड बी डन ऑन एमर्जन्सी अँड अर्जंट बेजीस. आतां हो रिपोर्ट कोणाचो हो रिपोर्ट म्हाजो. आतां हांगा जी शाळेन म्हाजी आसा हांव एलिगेशन करता म्हणजे ते आयज स्टेटमेंट जालें हांव एलिगेशन करिना. हांव एज पर द रिपोर्ट एज पर द क्लियर जो डायरेक्शन दिल्लें आसा कलेक्टराक. आतां कलेक्टर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हो प्राधान्य दिता तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर नोटिसे काडटा आमी नोटिसे काडिना. गिरीश बाब तेणें तो फाटल्या फावटी जेन्ना तुवें एलिगेशन केलें पळय तेन्ना आमदारान म्हटलें की बाबा ती आपणें रिटेनिंग वॉल बांदपाक पंचायती कडेन परमिशन मागलेलें ताका ती दिवना म्हणटा ते कितें प्रकरण पळय आतां हितून आतां व्हडलो एक जोक कसो दिसता म्हाका. आतां आमदाराक अशें कळपाक जाय आतां ले मॅनाक कळना दुसरे भशेन एक आमदार जावन तें कांयच खबर ना की कसो रूल आसा आनी कितें ना तो. आतां पयलू म्हणजे माती इनलिगल्ली घातल्या नो डेव्हलपमेंट स्लोपार घातल्या 19 मिटराची हायट दिल्ली आसा मातयेची 3800 स्क्वेअर मिटरान एरिया कवर केल्ली आसा आनी तेका तो रिटेनिंग वॉल मागता म्हणल्यार ह्यान कसलें प्रकरण. तुमी मातशें तरी चिंतपाक जाय रिटेनिंग वॉल कित्याक लागून बांदपाचें आसता. रिटेनिंग वॉल तुका ल्हान कितें आसा ना तूं रिटेनिंग वॉल बांद. इतले व्हडले हेका रिटेनिंग वॉल होल्ड करपाक शकता नो डेव्हलपमेंट करपाक. आयज तुमी पळयता आसतलो गोंयभरान लँडस्लायड जायत आसा आनी कितलेशे रिटेनिंग वॉल मोडूनय गेल्ले आसा. सो हांगा रिटेनिंग वॉल शक्यूच ना आनी रिटेनिंग वॉल जाल्यार आनी डेंजरस जातले कारण आनी ती घरांचेर मारून घर केन्ना मोडत न्ही. सो हें जें आसा जो आमदार आसा हो
उलोवपाचे प्रयत्न करता ताका हांव नको कोण गायड करता तो खरें म्हणल्यार तेणें गायडन्स जाता तें सारकें घेवपाचें पयलीं म्हणजे तेजे फुड्यान कोण गायड येयला आनी तो गायडींग करता पळय एकटो येयल्लो आसा तो गायडींग करता काय कितें काय तो तेका विचार काडटा थ्रू द सपोर्ट ऑफ समवन कित्याक हांगा अशें आसा की पंचायत बसून उगी रावल्ली स्टार्टींग आनी ते कांय उलोवूच ना जेन्ना माती येयली तेन्ना पंचायत उलोवपाक लागली अशें जावपाक जायना एक्शन जो आसा तो स्टार्टींगच्यान जावपाक जाय आनी स्टार्टींगच्यान हांवें तरी कंप्लेन करून लोकांची सेफ्टीक लागून आनी लोकांची सेक्युरिटीक लागून कंप्लेन करून सगळे डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार हांकां सगळ्यांक अवेअर केल्लो TCP अवेअर केल्लो आनी TCPचो एक रिपोर्ट आसा तितून ते सांगता की 17B जो आसा तो एप्लिकेबल ना म्हणून आतां होवूय एक व्हडलो जोक आसा तो TCP नांव काडटलो पूण हें पयलो फर्स्ट फेज आसा सो एवरी स्टेपाचेर म्हणल्यार एवरी स्टेपाचेर आमी हो जो इलिगलिटीज जाल्ले आसा ते एक्सपोज करता. सर दुसरो टॉपिक तो आज नॅशनल बजेट जाला सो वॉट इज युअर टेक ऑन दॅट. पळय बजेट खूब नॅशनल बजेट जाता गोंयचो बजेट जाता मात बजेटान जें इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय आनी एक्झिक्युशन जावपाक जाय तें व्हेरी इम्पॉर्टंट. फॉर एक्झाम्पल आतां ट्रायबलाचो पळयता ट्रायबलाक कितलोसो फंड येता लोकलाक पण तो ट्रायबलाच फंड एक्झिक्युशन टायमार जायना तो इम्प्लिमेंटेशन जायना आमी बसून हें रिक्वेस्ट घातली ती आमकां मेळना. सो अशें जावपाक जायना आमी गोंयभरान जावं सेंट्राचो वचून कितलोसो फंड आसा तो फंड सगळ्यांक लोकांक मेळपाक जाय कित्याक हो टॅक्स पेयर मनी हो खंयच्याच BJP सरकाराचो पयसो न्हू हो लोकांचो पयसो आसा लोकांचो पयसो इम्प्लिमेंटेशन टायम टू टायम आनी टायमार जावपाक जाय. मात तें आयज आमकां दिसना की टायमली तें जाता म्हणून कित्याक जी ट्रान्सपरन्सी आसा ही ट्रान्सपरन्सी उरलेली ना आनी एक्झिक्युटींग बॉडीज ज्यो आसा जितले डिपार्टमेंट्स आसा हे डिपार्टमेंट फेल जाल्ले आसा. आयज कसो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक आमी एक्सपोज केल्लो आसा अशे बाकीचे जितले डिपार्टमेंट आसा ते फेल जाल्ले आसा. जेन्ना ते बरें काम करता तेन्ना आमी एप्रिशिएट करपाक शिकपाक जाय आनी आमी एप्रिशिएट करतले पण जेन्ना करना तेन्ना आमी कितें म्हणून एप्रिशिएट करतले कित्याक इट इज अ फेलियर आनी आमचो टॅक्स पेयराचो मनी वेस्ट जाता. थँक्यू. थँक्यू.